हो त्या ब्रिजार हे 2 खांबे रिपेर केल्ले आनी ह्या खांब्या कडेन हांगा हे सळ उबे आशिल्ले आनी हे सळ उबे आशिल्ले ते इन गोवाचे न्यूज करतरी हे पळय कट केल्या सारके कट करून काडले. हें जर पयलींच काम केल्लें जाल्यार खरो वालोर आशिल्लो, पूण न्यूज तरी कामां जातात म्हूण लोकांनी इन गोवाक थँक्यू म्हणलां न्ही ऑथॉरिटीक. एक वाटच्यान निराकार देवस्थान आनी दुसरे वाटच्यान निराकार हायस्कूल आनी ही जो ब्रिज आसा ह्या ब्रिजार स्कुलाचे भुरगे चलत वताले ह्या वाटच्यान त्या वाटच्यान. आनीक जेन्ना ह्या पुलाचे खांबे कोसळ्ळे आनी पायप नाशिल्ले तेन्ना आमी इन गोवाचे न्यूज केलो. न्यूज पळयतरी रोखडेच हे पायप सारके केले आनी तांणी बेतो घालून खांबे बांदले. जेन्ना खांबे बांदले तेन्ना हांगा लोखंड जें आसा हांगा लोखंड अशें वयर हें करून आशिल्लें आनी आमी तेन्ना काल न्यूज केल्लो की पितामह भिश्माली याद येता म्हूण हांगा पळोवन आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा ताणें रोखड्या रोखडें करचें म्हूण. इन गोवाचे न्यूज आयले की 24 वरां भितर आज येवन हे पळय हे रोड कट केले आनी रोड कट करून हे लेवल केले गेले आनी ताका लागून लोकांनी इन गोवाक थँक्यू म्हणलां. आनी त्याच बरोबर PWDचे अधिकारी आसात तांकांय बी थँक्यू म्हणलां, कारण तांचो सुपरवायझर हांगा रावन काम करूंक नाका पूण ते एटलिस्ट टीव्हीचेर न्यूज येतरी पळोवन तरी येवन काम करतात म्हूण तांकांय बी थँक्यू म्हणलां. आनी टीव्ही इन गोवा पळयत रावा म्हूण लोकांनी रिक्वेस्ट केला, कारण सुपरवायझर हांगा उरता, कॉन्ट्रॅक्टर उरता, बाकीचे लेबर उरतात, पूण जो वेळ पर्यंत इन गोवाचेर येना तो वेळ पर्यंत खंयच्याच अधिकाऱ्याक जाग येना. ताका लागून इन गोवाक थँक्यू म्हणलात, रिपोर्टरांक थँक्यू म्हणलां, त्याच बरोबर अधिकाऱ्यांक म्हणलां की तुमी एटलिस्ट काम खंय करता तें पळयनात पूण ऑफिसान बसून व्हिडिओ तरी पळयतात म्हूण तांकांय बी थँक्यू म्हणलां. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.